सांगो आम्ही पडे हे पडे लोकांक इतलो ते फोटो येयला ही एक भाशेक ग्रांट दिनासतना ते आम्ही आज दाखयना. नो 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 एकूच मिनिट चर्चिल बाब दुसरो प्रश्न कॅबिनेट पॉलिसी डिसिजन घेवपा खातीरच आसता. कॅबिनेट टेक्स डोंट टेक कोणाक कितली खंयची टेंडर कॅबिनेट टेक्स ओनली पॉलिसी डिसिजन्स. जर ते पॉलिसी डिसिजन नासत जाल्यार हे डिसिजन तुम्ही कॅबिनेटाक कित्याक घेतले बिकॉज कॅबिनेट टेक्स ओनली पॉलिसी डिसिजन्स. कॅबिनेट बाकीची गजाली करना. कॅबिनेट नेवर इश्यूज सर्क्युलर्स. Circulars are issued by the departments. No. Circular direct department तुम्ही कॅबिनेट if it is not a policy decision. जेन्ना सरकार आहा सरकाराक दिसता बाबा ही एक पॉलिसी करपा जाय म्हणजे समज आता आम्ही आमचे चीफ मिनिस्टरान दिगंबर कामतान बाजवाले आहाय बाजवाले एक पॉलिसी केली एनजी बाजी ती कॅबिनेट पास करून दिवप ना आम्ही आता हांवें केली Churchill, you are not answering my question. Cabinet takes only policy decisions. No other decision. They make policies. Cabinet is meant for making policy. Yeah, but we don't. जाल्यार हे डिसिजन तुम्ही कॅबिनेटाक कित्याक घेतले if it is not a policy decision? If it is not a policy decision, जाल्यार तुम्ही कॅबिनेटाक कित्याक घेतले हे डिसिजन? अरे कॅबिनेटाक घेवप न्ही हे डिसिजन. कॅबिनेटाक घेनासतना जाल्यार कसं काय करू नाही बिकॉज इट इज अ पॉलिसी डिसिजन. एक मिनिट 52,000 लोकांनी सिग्नेचरी दिल्यो म्हणून सरकारान एक डिसिजन घेतले. एक मिनिट 1,04,000 लोकांनी सिग्नेचर दिल्यो सरकार बदलतले. हे 52 कस्ताव ना हे 52 कस्ताव ना हे कस्ताव आख्या गोंयांत आहा. ना फक्त डायोसिसन स्कुलांतल्या तू एक्सेप्ट करना कितें तो मेमोरंडम हाडून मेमोरंडम 6 तारखेक लोकांनी बंदाक त्याको दिलो पयलीं त्या दीस लोकांनी दाखोवन दिले कितले लोक बरोबर संपूर्ण गोंय आसा. 6 तारखेर म्हणटा 6 तारखेर म्हणटा बंद पड केला तुमकां तर तेंका आशिल्लो जाल्यार इस्कॉल बंद जावपाची. इस्कॉल तुम्ही बसते बंद केलो प्रायव्हेट गाडी लोकांक नाका आमी बंद वॉज अ फ्लॉप. तू एज्युकेशन इस्कॉल बंद कर तू बाजार एक मिनिट बाजार बंद जाल्यार बंद कसो फ्लॉप जालो? बाजार बंद जाल्यार बंद कसो फ्लॉप? बाजार बंद म्हणटा का ते एज्युकेशन अरे नावेली बंद लोकांनी दाखयला एज्युकेशन इस्कॉल बंद कर नावेली आणि आता तो भिला आणि म्हाका एक सांग पॉलिसी चॅचिल बोमडा हातोडा बुतुजेर म्हणजे ओपन बिल म्हणटा म्हणा. एक मिनिट ह्या सरकाराक कितें जाला ह्या सरकाराक विधानसभेत प्रत्येक मिनिटाचेर आमी नागडे करतात. बीजेपी तुम सरकार सारको बरो तुम्ही सरकार सरकार पळय चल्ला आणि सरकारान पळय डिसिजन घेतला त्याके गोंयचो लोक हॅपी. 2-3 प्रश्न विचारलेले. एक शिक्षणाची खंयची पॉलिसी ठरयतात जगा भितरलो न्याय शिक्षण तज्ञ ठरयतात ते केलें ना. बऱ्या 1990 हो कायदो लागू केल्लो आमी ग्रांट्स कोंकणीकच दिवपाचो. ताजी नंतर जे भुरगे पास आउट जावन गेले कितले भुरगे पास आउट जावन गेले आनी आज वयर पावत आसात. तो प्रयोग कोणाचेर केला त्या पॉलिसीचो त्या भुरग्यांचेर केला. तुय बी शिकलो ना हांव बी शिकलो ना दिगंबर बाब शिकलो ना दामू शिकलो ना ह्या पॉलिसीचेर. भुरगीं शिकलात आज जे 21-22 वर्साचे भुरगे आहा पळय ते शिकिल्ले. आनी तेंका तरी विचारपाचें बाबा हे तुमकां बऱ्या पडटा का वायटा पडटा तेंका विचारपाचें. तुका आमी सांगू प्रशांत बाब तुजे तोंडाक लोक कोण सांगपाचो ना तेजे तोंड सांगपा म्हजे तोंडाक सांगपा ना पूण हांव एकूच सांगता जी पळय आज पळय पॉलिसी पळय दिल्या इंग्लीश मिडियमान तेजेर
आतां आनी एक वर्सान इलेक्शन येवपाचें सगळ्यांक कळटलें कोणा हांव भाग सामकें ओपन इनफॅक्ट आमची बी मागणी तीच आसा Yes, yes. जर सरकार जर ह्या Yes. विशयाचेर सरकार जर ह्या विशयाचेर Yes. जर रिथिंक करना Yes. सरकार जर कित्याक काय ना रे, मेजॉरिटी no लोकांनी rethinking. आसा Yeah, एक minute. मेजॉरिटी लोकांक दिसता No की हे केलें rethinking. तें बरोबर केलें ना सा- म्हणून. ना. आनी एक हांव minute. मागता काँग्रेस सरकारान हो 1 पॉयंट एजेंडा घेवन वचवच लोकां म्हऱ्या Yes. की आमी इंग्लीश केला म्हणून नाही, आमकां निवडणूक दिया आय काय सालसेती भायर खंय वचपाक शकना आमी तुमी. इंग्लीश केलें म्हणून वचपाचें ना आमी सरकारान बरें काम केलें पळयतलें ओके म्हाका बरें एकूच का? म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाचो आसा एकूच प्रश्न विचारपाचो तुवें आसा बरें तुवें केलें. काडिल्लो पॉयंट आनी दामूनी काडिल्लो की 1990 भितर डिसिजन घेतिल्लें तेन्ना सांगिल्लें की इंग्लीश मिडियमाची स्कुलां दिवची न्ही आनी ओपन करची न्ही जाका लागून हे प्रॉब्लेम जाला कारण डायसोसन स्कुलांतली भुरगीं पसून त्या स्कुलां वचपाक लागले हो प्रॉब्लेम जालो आनी हो प्रॉब्लेम केलो हो प्रॉब्लेम कोणी केलो हाजेर दोळच्यान कोण उलयनात ओके आनी प्रॉब्लेम पॉलिटिशियनांनी केलो इतलेंच तुमी सांगिल्लें म्हाका दामू नायका विचारपाक जाय तुमचे बीजेपीचे गव्हर्मेंट आसतना तुमी इंग्लीश मिडियमाक परमिशन दिलें ना जे दिल्यात काय ना हांव हाजेर नो बिकॉज आज तुम्ही बोवाळ मारतात तुम्ही दिल्यात काय ना खंयचे इंग्लीश मिडियमाची काही परमिशनां दिवची पडटात ताजें कारण सांगता तुम्ही दिल्यात काय ना? राव पयलीं तेंय पळय आयकय मागीर फाल्यां ताच्या फाटे अशें पडपा नाका काही ऑफिसर्स लोक असतात पळय न्ही जे IAS ऑफिसर्स असतात म्हणजे आनी कोणी लोक असतात ते सगळे ट्रान्सफर जावन हांगा येतात अरे पयलीं लक्षांत दवर तुम्ही दिल्या ते IAS ऑफिसरां खातीर दिल्यात का बाकीचे कडेन दिल्यात? राव पयलीं क्लियर करता आणि ते काही प्रमाणात काही स्कुलां तांकां सेटअप करची पडटा आज खंय गांवां भितर गांवा भितर न्ही तुम दिलं नाही? हांव म्हाजे कडेन आतां रिकॉर्ड्स अवेलेबल ना हांव दिलं नाही? सांगू शकना रिकॉर्ड हाडचे? हाड रिकॉर्ड आ, हाड दिलें जाल्यार मागीर कितें? रिकॉर्ड हाड दिलें जाल्यार मागीर कितें? हय पूण आमी ग्रांट दिल्या तांकां हेका लागून तुका सांगता. मिक्स ग्रांट दिल्यात तुका grant सांगला दिल्यात जाल्यार सांग. ग्रांट उलयला ना. हांव उलयलें कितें तुम्ही आमी सगळे जाणां सर्कुलर ना. आमी सर्कुलर पास केलो दिवचे तुवें न्हू मिक्स करता विशय सगळे- ताका ग्रांट सगळ्यांनी तुम्ही सगळ्यांनी ती दिल्ली आसात एक काँग्रेसी राज्य असताना सामके फटाफट वाटिल्ले हांव ना म्हणा सगळ्यांनी दिल्ली हां, आसात तें सांगता लोकसभा. हांव. grant तिका चुकलें. दिल्ले आसा. तिका चुकलें ग्रांट्स दिल्ले नो आसा इश्यू वॉज नॉट ऑफ ग्रांट्स इश्यू वॉज गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतिल्लें की इंग्लीश स्कुलां ओपन करपाक दिवची न्हय हय. आनी तरीकय इंग्लीश स्कुलां ओपन करपाक दिली हय. अनएडेड जावंक म्हूण दिली ताका लागून हो प्रॉब्लेम चड जालो हय. दॅट इज दॅट वॉज द सारकें, पॉयंट ही सारकें, वॉज clear, मेकिंग एंड विच वॉज द clear. रायट पॉयंट Clear. की ताका लागून जालें प्रशांत तुका दिसना की तूं कितें दिसता की इंग्लीश मिडियमाच्या स्कुलांक गरजे भायर डिसिजन घेवन बसून दीत सोडले ताका लागून हो प्रॉब्लेम एग्रिवेट ना जालो हो प्रॉब्लेम एग्रिवेट जालो ताका लागून जालोच ताका लागूनय बी जालो आनी तेन्ना कित्याक 130 जेन्ना स्कुलां तें सांगत ना. तेन्ना खंयचोच एज्युकेशनिस्टान हाजेर बोवाळ कित्याक मारलो ना हय, हो बरयलें सगलें वाय सगळं वाय बरं. वाय आज सगळं तुमचे बरं. एज्युकेशनिस्ट एज्युकेशनिस्टान हाजे पयले हांव तुका एक सांगू, हाजे पयले काँग्रेस सरकारान एक समिती घडयल्ली माधव कामत समिती हांव स्वता मेंबर आशिल्लो दत्ता नाईक मेंबर आशिल्लो आनी खूब जाण मेंबर आशिल्ले सगळे जाण मेंबर आशिल्ले ह्या समितीन 3 वर्सां पयले रिपोर्ट दिलो आफ्टर स्टडींग सगळे कडेन गव्हर्मेंटा सांगले त्या समितीचो रिपोर्ट सरकारान एक्सेप्ट केल्लो आसा यू डू एक मिनिट मॅपिंग करा एज्युकेशनल मॅपिंग करात गोंयचे आमकां कितल्यो प्रायमरी शाळा जाय कितली हायस्कुलां जाय कितली कॉलेजी जाय कसली तरेची कॉलेज जाय हे सगळे एक पॉलिसी करात ताजी पयले ही इंग्लीश मिडियम बाकी खंयचीच सगळी स्कुलां दिवपाची पयली बंद करात आनी तातूंत भितर स्पेसिफीक हाजी फुडें एक सुद्धा इंग्लीश मिडियमाचे 180 स्कॉल तितरी बंद करा ना ना बऱ्या 180 ना 130 दिल्या 130 दिल्या 180 तितरी बंद करा बऱ्या गोंया भितर सोरी तुमच्या भुरग्यां शिकवण काडल्या सगळ्यांक ना, ना, आमगे भुरगे मागे भुरगे कोंकणी शिकला म्हाका डिस्कशन सोंपोवपाक म्हाका डिस्कशन सोंपोवपाक हांव सांगता जे पळय तळे मनीस पळय बॉब माता तेमी आपल्या भुरग्यांक शिकयले इंग्लीश ओके आनी मागीर म्हणल्यार तूं कोंकणी शिक हें सगळें जाता. डिस्कशन सोंपयतना म्हाका एकूच सांगात जो पॉयंट तामुनी काडिल्लो जो पॉयंट प्रशांतांनी काडलो आनी इन अ वे हो पॉयंट वेगळे तरेन इनडायरेक्टली घडये तुज्या हातूंतल्यान खंय तरी भायर सरला की टुडे इन गोवा एज्युकेशन इज इन मॅस म्हाका दिसना इट इज गोईंग ऑन व्हेरी वेल इज व्हेरी वेल सामकें इन फ्युचर सारकें बरें जातलें आतां फक्त सारकें. एक इंग्लीश दिली जाल्यार Best. आता सगळें इंग्लीश आनी कांयच मिडियम चेंज करपाची गरज ना सारकें आतां इंग्लीश मिडियम आतां चेंज करपाचें आहा कोण म्हणटा 8थाक सावन 10थाक आमी म्हणल्यार हो सब्जेक्ट दिवपा जाय थोडे म्हणटा नाका तेजे कितें चेंज जातलें तें म्हाका खबर ना ताचेर फाल्यां पळय ह्या सरकारान कमिटमेंट केला हय. आमी कोंकणी आनी मराठी हय, म्हण हय. फाल्यां 50,000 सही येतगीर फ्रेंच जाय फ्रेंच दी ना, ना, ना. पुर्तुगीज जाय ना, पुर्तुगीज ना, हेच जावपाचें ना, ना, ना. हेच हांव रायट फ्रॉम द डे वन सांगता हें अशेंच जातलें म्हण हांव सांगता 1 लाख लोकांच्यो सिग्नेचर आमी हाडून दितात फाल्यां बदलता काय म्हण तुमी आनी एक तुम्ही आसा 52,000 सिग्नेचर हाडल्यो पूण बदलली पळय हें. आमी आमी भावनाचे बदलना आमी आख्या गोंयभर लोकांक जाय इंग्लीश मिडियम केला गोंय बरोबर जाल्यार 52,000 एज्युकेशनिस्टांक कित्याक विचारलें ना चर्चेक? आमगेले प्रॉब्लेम एड्युकेशनलिस्ट पळय म्हणटा ते पेरंट्स
आपल्या भुरग्यांक फाल्यां म्हाका So you don't- एड्युकेशनाली This Congress government, this Congress government, This Congress- एड्युकेशनल आपण सांगपाक केदो जाय मारे पॉलिसी न्यू कितें कोताले आनी पॉलिसी No, He knew it is a policy. policy decision. Cabinet always takes policy decisions. ग्रांट Okay. Yes, it is a policy decision. ते ग्रांट पडला ते दिवपाक एड्युकेशनल हाडपाक गरज Okay, cabinet- ती एक सारकी आनी आमी म्हज्या भुरग्याक आनी केल्ली चर्चिल बाब म्हाका एकूच सांगात वतना दिस काँग्रेस गव्हर्नमेंट युअर काँग्रेस गव्हर्नमेंट रिस्पेक्ट्स एज्युकेशनिस्ट ऑर नॉट ऑफकोर्स वाय नॉट Why then not? why they were not respected and asked अरे about बाबा their opinion वो this time? पॉइंट हिंगा तीन भाशेन आहा राखो नाका एक पॉइंट आमी जेन्ना पळय तें बिल पास केल्लें त्या बिलाचेर मुखार पळय आनी 130 पळय एंगेजलो ते ऑल एड्युकेशनान गेली इस्कॉलां एड्युकेशनाला तेमी गेली प्रायवेट इस्कॉलां आनी तेंचेर हांगा बरोवच ना ना, education system घेतलं. ग्रांट्साचेर Education ग्रांट्स system दिवपाक जें पळय आमी पळय सरकारान दीत केलां तें तुमकां नेक्स्ट इलेक्शनाक तेजो आन्सर मेळटलो एकच मिनिट सतीश बाब एकच time सोंपला. मिनिट ताणी म्हणला की लोकांक दिसता म्हण हय कोणा दिसना की आपल्या भुरगो फेल जावचो म्हण खंयच्याच पेरंटा दिसना आपल्या भुरगो फेल जावचो जाता म्हण न्हू. सरकारान सामकें जाता डिसिजन न्हू. घेवपाचें सगळें जाता पास न्हू. करपाचें हा जात न्हू कसो अरे दिसना ते बरें पूण तूं शिकल्या जातलो न्हू चिना काय जातलो तू parents- हे कितें रे? हे अरे, कितें पण parents नाका आहे. नो, नो, Direct नो. नाही, नाही, हांव कितें म्हणटा? आता तुम्ही हांव- सरकार- हांव- हांव- हे पळय, चर्चेल बाब, चर्चेल बाब. हांवें कित्या खातीर पॉयंट केलो ओपन लागना रे, इतल्या खातीर ओपन लागना रे. केला की पेरेंट्सां जाय तशें शिक्षण जायना शिक्षण तज्ञ ना. ठरयतात मुगे आनी त्या दिसता- प्रमाणे Okay, जावपाक okay. जाय. एकच minute. पेरेंट्स Churchill- Churchill, I have a problem. आमी एक पळय भास Churchill- एकच भास पळय आनी अंगुताली ती आमी दिल्या Okay, आमी Churchill, सगळे पेरंटाक please, दोतोर please, करया, please, please. सगळ्या एक इंजिनियर minute, जावपाक जाय म्हजो वेळ तेच दिल्या सोंपला. आमी. एक minute. म्हजो वेळ सोंपला प्लीज आय कॅनॉट हेल्प इट कारण आमी अर्दवराची एक वर केले तुमकां लागून प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड point म्हजो वेळ खूब सोंपला parent- नो प्लीज parent- प्लीज नाही, प्लीज parental choice उरला. म्हाका वतना एकूच गजाल सांगात हय. बाकीची पॉयंट बंद करूया म्हाका वतना तुमी एकूच सांगात तुमी तिगी जाण सांगात की हे जें कितें जालां ताजो गोंयचेर कितें परिणाम जातलो इतलेंच सांगया आनी आमी सोंपोवया बस मुगे रिस्पान आज ही पळय आमी इंग्लीश मिडियमा पळय इंस्ट्रक्शनां पळय आमी दिला ग्रांट्स दिल्या मुखार आमची स्टेट एनी स्टेटीक चॅलेंज करतली एड्युकेशनाचेर ओके तुगे दिसता हो निर्णय पूर्णपणे चुकीचोय आसा महाराष्ट्र म्हणजे मराठी पळय आसा न्ही म्हणजे मराठी कट ऑफ करपाक किंवा कोंकणी कट ऑफ केले नंतर मराठी मरची ना मराठी येदो व्हडलो महाराष्ट्र आसा महाराष्ट्रान 11 कोटी लोक आसा पण कोंकणी पळय जी गोंयची पळय भास आसा ती पूर्णपणे भासी काबार करपाचें कारस्थान तातूंत आसा नंबर दोन तातूंत इतलें जाता क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशनाचेर कोण उलयना पेरेंटियल चॉयस जर म्हटलं जाल्यार फगले 20 जाण पेरंटाक दिसले की फाल्यां गुजराती करतले जाल्यार हांचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी ना आनी पेरेंटियल चॉयस म्हटले बरोबर विसाचे आनी तुवें कित्याक कायदो घातला तो पॉयंट आमी चुकयता विसाचो कायदो कित्याक घातला पेरेंटियल चॉयस म्हणजे एका पेरंटाक सुद्दां जर दिसलें की म्हज्या भुरग्याक कोंकणी जर शिकपाक जाय जाल्यार त्या स्कुलान ताका थंय कोंकणी खातीर तुवें एडिशनल क्लास करची पडटली मुद्दो ती कळ्ळो, दिवची मुद्दो पडटली कळ्ळो. म्हाका So, टीबी last- कुंड्यान जे सांगिल्लें टीबी कुंड्यान जे सांगलें की डिनॅशनलायझेशन ऑफ गोवा तेन्ना जातालें तें आतां जातलें ह्या निर्णयान पोर्तुगीजांनी जवळ 450 वर्सां राज्या भितर मदीं एकदा एक कायदो हाडलो की कोंकणी मारपाची स्थानीक भास मारपाची ती प्रोसेस आतां सामकी फास्ट नेटान सुरू जातली ह्या सरकारान आनी हेजेर कोंकणी मारला हेजेर कोंकणी मारला हेजेर कोंकणी मारला मराठी मारला Please, पांच जाय ते please, चॉयस Churchill. दिला. आय थिंक यू हॅव टू अलाव अदर्स 2035 जे चित्ता पळय ते सरकार आमगेले 1900 शतकां भितर ह्या गोंयां व्हरून उडयतले ह्या निर्णयान ओके हांगा आमी नाही, एक अर्दवराची म्हणिल्ली ती आमी संदेश. 1 वराचेर व्हेली आणि म्हजे कडेन टाइम सोंपला आय एम सॉरी आय कॅनॉट नाही, गांधीजी एकच line सांगता. गांधीजीची आय एम एक्स्ट्रीमली सॉरी गांधीजीन आय एम एक्स्ट्रीमली सॉरी Powerless- प्लीज आय एम हय. एक्स्ट्रीमली सॉरी या- म्हजो टाइम सोंपला या सरकाराक हांगा आमची powerless डिस्कशन आणि आमी violence- सोंपयतात हांगा आमचे डिस्कशन आमी सोंपयतात आमी अर्दवराचें 1 वर केलें हांगा हातूंतल्यान गोंयचें बरें जातलें काय गोंयचें घट्टाण जातलें अशे तरेचे 2 विशय आसात चर्चिल बाबाच्या म्हणण्या प्रमाणे गोंयचें बरें जातलें आनी आमचो गोंयकार जो आसा तो भुरगो इंग्लीश शिकून सगळी जगार वचपाक शकतलो जाल्यार दामू नायकाक आनी प्रशांत नायकाक दिसता की हांगा ह्या हातूंतल्यान गोंय काबार जातलें कोंकणी काबार जातली अशी तरेची परिस्थिती आहा शेवटी हें कितें करपाचें हें तुमच्या पेरंट्साचेर आसा तुमी पळयतात तुमच्या भुरग्यांचेर आसा ह्या गजालीचेर आमी 3 वेगवेगळे तरेन केल्ली ही डिस्कशन हांगा सोंपयतात आनी अशेच तरेन पळयत रावात प्रुडंट मिडिया